आज अकस्मात आयिल्ल्या पावसान पुणेचे जे आमचे मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा जे 10 वर्सां जालीं बंद आसा आनी क्वचित एक थोडी दुकानां थंय ओपन दिसता। ताचे पत्रे फाटल्या वर्सा गेल्ले ते आजून तांच्यांनी सारके केले ना आनी आज थंय अक्षरशः स्विमींग पूल जाल्लो आसा। थंय लोक तांदूळ गंव हाडपाक वता, तांचे अक्षरशः ते हाल जाल्ले आसा। त्या पावसांतल्यान तांकां थंय वचचें पडटा, पांयां पोंदा सगळें उदक माडयत तें वचचें पडटा। ह्या असल्या उदकान लोकांक रोगराई जावपाक शकता, डेंग्यू मलेरिया जावपाक शकता। एकूच प्रश्न आसा की इतले वर्सां हे राजकारण करपी हे कित्याक लागून ही सत्ता भोगता तें म्हाका कळना। तुमचे कडेन सादे पत्रे सुद्दां घालपाक जायना, हे गाळे लोकांक दिवपाचे सोडात पूण पत्रे सुद्दां ते घालपाची तुमची ताकद ना आनी तुमी इलेक्शनाक रेडी आसता प्रत्येक वर्सा। आतां एमपीचें इलेक्शन जावन आसा, आतां थंय कोण मंत्री येतलो आनी आश्वासन दिलें की आपूण हे वर्सा भितर सगळें तुमकां करून दिता म्हणून, पूण केन्नाच कांय जायना। 10 वर्सां जालीं तुमचें आश्वासन आमी पळयता, तेन्ना फोंडेकार मूर्ख ना आनी जाता तितले बेगीन हे पत्रे वयर नवे घालचे अशी म्हाजी मागणी आसा।